नमस्कार इशानो आनीक एक पावट तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कसले व्हिडिओ हांवें घातले जाल्यार तुमी पळयतात, आयकतात, मान दितात, रिस्पेक्ट दितात. देव बरें करूं तुमच्या. आयज हो व्हिडिओ जावन आसा आमचो बाब सुदीन धवळीकार हो जो आरजे उलयला ताज्या वयर हो व्हिडिओ जावन आसा. तो आरजीक भियेल्लो आसा. खऱ्या अर्थान तो भियेला आरजीचे भुरगे वयर सरतात ते तेज्यान पळोवंक जायना आनी आरजी कबार जातली अशें तो त्या व्हिडिओन म्हणटा. उगडास दवर एमजी एका वेळार गोंयचे राज करपी अशी एमजी आसली जी तुज्या हातीन आसा ती तुका सांबाळूंक कळोंक ना. तूं व्हडलो लिडर म्हणटा जाल्यार तुका ती एमजीचे 2-3 सीट घेवन नासता. आयज पासून इतले सीट एमजीचे येताले. ती रुलींग नासली एमजी. ती एमजीची तुवें वाट लायली. आयज तूं एमजी धरून आसा फकत तुज्या फायद्याक तुवें एमजी धरून आनी तुवें आरजीचें काम कर. आरजी पावरान येयल्यात. आरजीचें काम कांय ना म्हणपाक. आरजी पावरान येयल्यात. तूं पावरान आहा मरे. तुवें म्हणटलो तूं आपूण खूब केलां पण फुकट करूंक ना तुवें तें. तुका बरो पागार मेळटा. तुमकां सांगपाची गरज ना. फुडें कितें मेळटा तें हांवें तुमकां सांगपाची गरज ना. आयज तुमी पावरान रावल्यात जाल्यार सांगना हांव तुमकां. तुमी जाणात कशें तुमी पावरान रावतात. आनी अरे आरजीचे भुरगे सगळे नवे आसात आनी आयज गोंयांत नव्या लिडरांची गरज आसा. ते व्हडले ग्रेस्त न्हू. आयज ग्रेस्तांच्या हातीन हे गोंय दिवन पयलें तुमी ग्रेस्तांनी वाट लायली. तुमी डिस्ट्रक्शन करपी आयज गोंयच्या असेंब्लीन आसात न्हू ते 85% गोंया डिस्ट्रॉय करपी अशें तुमी आसात. म्हणून आमकां आमच्या सारक्या मनशांक दिसलेलें आसा गोंयांत नव्या भुरग्यांची नव्या लिडरांची गरज आसा. सो आरजीचे भुरगे सगळे तेंच्या कडल्यान तेंचो कांय वावर ना, हें ना तें ना म्हणो नाका. आनी ते कितें वायट काम करिना. जें ते कितें आयज काम करता तें तुवें करूंक जाय आसलें. तूं मंत्री आसा, तूं पावरान आसा. अरे जो बिल्डर दिल्लीचो बिल्डर येता दर्यान आमच्या हें बांदता, कितें वॉलां बांदता, दर्यान कन्स्ट्रक्शन करता. कसलीच लायसन्स ना. आनी हें तुमी तोंड रुलिंगान आसून तुमी थंय तुमकां पळोवंक बसयल्यात. ते कुड्डे जावन बसलेले आसात आनी तुमी कुड्डे बेरे आनी मोने जालेत म्हणून हे भुरगे उठले गोंय सांबाळूंक. हे गोंय सांबाळप त्या इलिगल चलता ते बंद करप ते वायट खबर न्हू. डेव्हलपमेंट कितलो डेव्हलपमेंट करतलो सुदीन बाब तूं? कितलो डेव्हलपमेंट करतलो? आयज डेव्हलपमेंट करून करून गोंयकारांक गोंयचो जागो कसो जाला. डेव्हलपमेंट जाता म्हणून इन्व्हेस्टर येता गोंयांत आनी गोंयचो जागो कसो जालो तो जाणा 30,000 50,000 गांवांनी जालो. आनी गोंयकारांक हेजो फायदो कितें जातलो तो सांगचो तुवें आमकां. गोंयकारा कडेन तूं डेव्हलपमेंट करतलो. सगळ्याक जमीन उरल्या तितले डेव्हलपमेंट करतलो आनी गोंयकार झाडापोनाक रावनी. तुजो डेव्हलपमेंट जालो जाल्यार गोंयकारांक हें करात मरे. गोंयकारांक 3,000 चला 2,000 स्क्वेअर मिटर असो जागो मेळो न्ही. घर बांदून न्ही मरे. गोंयच्या गोंयकारांक घर बांदूंक जावचें ना. एका तुमी आतां तूं म्हणटा तो गव्हर्मेंट सर्विसीक लायता. ते गव्हर्मेंट सर्विसीक लायल्या न्हू त्या लोकां कडेन घर बांदूंक गोंयांत जावचें ना. त्या भुरग्यां कडेन घर बांदूंक गोंयांत जावचें ना. कित्याक आयज 30,000 रुपया स्क्वेअर मिटर जागो जाल्लो आसा. म्हणजेच जाग्याकूच 60-70 लाख मोडचे पडटले तेजे फुडें घर. तो जोडटा कितले तुवें गव्हर्मेंट सर्विसीक लायला तो जोडटा कितले 60,000 70,000 80,000 1 लाख जोडटल्या कडेन घर बांदूंक जावचें ना. हेजेर हें कर मरे. तूं तोंड आहा म्हणून कितें उलो पळय. ते भुरगे वयर सरता सरो न्ही. तांकां भियो नाका. तुका कापासतात आहा गोंया जिखपा. तूं मालवण कशें तुमी मरे फोटींगपणां गोंयच्या भुरग्यांक शिकयल्यान. पॉलिटिक्सान कश्यो फोटी मारच्यो आनी पॉलिटिक्सान फोटी मारून लोकांक फोटून वोट घेवचे आनी खंय धांवचे ते तुमी फोटींगपणां गोंयच्या जनतेक शिकयलेलीं आसात. ती फोटिंगपणां तुम्ही करता ती तुवें कितें उलोवंक ना बीजेपी वयर आयज तूं तेज्या वांगडा ही फोटिंगपणां मरे या पॉलिटिक्स
हे तुमच्या पोटाचे पॉलिटिक्स, तुमचे पोट चलोवपाचे, लोकांचे पोट न्हू. तुमच्या ह्या पॉलिटिक्सान लोकांचे पोट चलना, तुमचे पोट भरता. त्या खातीर मागता हांव ह्या भुरग्यांक वयर सरतात आमचे गरीब भुरगे ते, आनी जी तांकां वोटां पडल्यान न्हू ती कायद्यान पडल्यान, स्वाभिमानी वोटां पडलेल्या. तुमच्या भाशेन पयशांनी घेवंक ना तेंच्यांनी विकते, तांकां तासूंक भोवनाका. आनी ते गव्हर्मेंट फंड घेवन आपली पार्टी चलयना. तुमकां गव्हर्मेंटाचे फंड मेळटात, तुमकां खूब स्पॉन्सर मेळटात. सो तेंच्या फाटींक लागून हांव जाणा तूं भियेल्लो आहा ते हेका, आनी तुमी सगळे भियेल्ले आहात. आनी मागता हांव ह्या भुरग्यांक वयर सरोनी, ह्या आमचे नवे लिडर जावंक सोदतात तांकां जावनी. कित्याक ते फुडार जावन आसात. तुमी कितें करतात, व्हडल्यो पार्ट्यो न्हू, कोण बिल्डराक हाडटात, व्हडले ग्रेस्ताक हाडटात आनी टिकेटी दितात. ते ग्रेस्त कितें करतले, बिझनेसमॅन बिझनेसूच करतलो, पॉलिटिक्सूय ताका बिझनेसूच जातले. अहेंच जाल्लें आहा आयज गोंय. गोंय बिझनेसाची प्लेस न्हू. गोंय हे सांता भक्तांचें बेसांव आसलेली प्लेस. ही भोग भोगपाची प्लेस न्हू. ही हे नाका हें करून पोट भरपाची स्वात न्हू. ही भक्तां सांतांची स्वात, ही देवाची स्वात. ह्या मातयेचेर सांता भक्ताचे बेसांव आसा, हें जाणा जायात. तूं आमच्या भुरग्यांक किकोत करूंक भोवनाका. ते भुरगे बरें काम करतात आनी सगळ्या लोकां कडेन मागता. फक्त पयशांचें तोंड पळोवया नाका. हेंच्यांनी गोंयची वाट लायल्या, गोंय कबार केला हेंच्यांनी. हेंकां पॉलिटिक्स खरो लिडरशीप ना हेंचे कडेन. फोटिंगपणाची लिडरशीप ही भुरग्यांक शिकयल्ली आसा हेंच्यांनी. ह्या असल्या लिडरांक लागून आयज गोंय कबार जालें. आनी तुमी अजुनूय वोट तांकां मारतात, कित्याक तुमकांच ते कबार करतात. सांगून दुख भोगता म्हाका की तुमी वोट घालतले न्हू. हांवें पयल्या वोट घालतले तेज्या ऑफिसान भायर बसलेले असतात, पूण दिल्लीकार फाटल्या दारांतल्यान तेजे कडेन वयर वचून बसतात. जाल्यार तुमी वोट मारतले लेंबडे कशे बसलेले असतात तेज्या हेज्या कडेन, मिनिस्टरा कडेन वचून ऑलरेडी दिल्लीकार बसलेले असतात. आनी हांव सांगता, हांवूय एका मिनिस्टराच्या दारार गेलो. आमी सगळो लोक बसला आनी एका हेजो दिल्लीच्या बिल्डराचो प्रोजेक्ट चलता. तो हांवें ताका वळखलो. तो बिल्डर तेज्या ऑफिसान बसून आसा. जाल्यार तुका वोट मारतले ते भायर बसून आसा. असले हे लिडर आमचे. सो आरजी कितें करता गोंया बसत, ते तेंच्या लोकांच्या आदारान करता. ते तुमचे फंड घेवन, पब्लिकाचो फंड घेवन करिना. कोणाकूच अधिकार ना. पब्लिकाचो अधिकार आहा तांकां विचारूंक. तुमकां कोणाकूच अधिकार ना. तो कोणे स्पॉन्सर दिला तांकां अधिकार आहा. अशें आलतूर फालतूर कोण येवन तांकां विचारपाक, तांकां हें करपाक कसलोच अधिकार ना तुमकां. तांकां तासपाक. ते भुरगे आमचे स्वाभिमानी बरे भुरगे, जे आमच्या भाशेन त्रास काडलेले तसले भुरगे ते. आमच्या गोंयच्या भुरग्या पासत वावुरतात. ते फ्युचरा पासत वावुरतात. ताका वालोर लोक तांकां लागीं करता म्हणून तुमचे दोळे फुटलेले आहात आयज. सो जाल्यार तुमच्या सारक्या लिडरांनी नवे लिडर तयार करूंक जाय. तुमी तांकां तासूंक भोंवतात. आनी तुमी कितें शिकयलां ते पॉलिटिक्स गोंयच्या भुरग्यांक. पॉलिटिक्स ते कलवंतांचो नाच मरे हो शिकयला तो. तुज्या कडेन तुजे पयलीं ते शिवांकूच सांबाळूंक जायना. पयलो शिव सांबाळ, कळ्ळें. गोंयभर कर शिव तुजो. तेंच्यांनी आपले थोड्याच काळा भितर आख्खे गोंयभर आपली हें अस्तित्व दाखयल्लें आसा गोंयकार म्हणून. आनी सगळो गत मनोज प्रभू आयज विरेशा सारको बरो MLA गोंयांत मेळ्ळलो आहा, जो गोंयकारांचे हें घेवन झगडटा. बरो MLA मेळ्ळलो आहा. हांव त्या खातीर वालोर दिता. आमी जायती वर्सां तांकां काम करिनासले. आमी दुसऱ्या पार्टींक काम केलें. 30 वर्सां काम केलें आमी. पूण ह्या भुरग्यां भितर दम दिसलो म्हाका. त्या खातीर ह्या भुरग्यांक सपोर्ट करप, तुमच्या सारक्यांनी सपोर्ट करप गरजेचें. तांकां डिस्करेज करूंक भोवनाका. पयलो तुजो शिव सांबाळ आनी दुसऱ्याचे बोटां दाखोवंक भोंव. जे तूं फोटिंगपणां सांगून लोकांक फाटी सांगली आनी परत तेंच्याच वांगडा घुसलो न्हू, ती मातशी बंद कर पयलीं. देव बरें करूं.